येताना ती न्हांवन बी स्विमींग पुलांत ती चेंजिंग रुमाक गेले आमचे एक 14 वर्साचे बाय. फामाचो एक स्टाफ येवन थंय तेका ते पळोवपाक लागलो. ताणें बोवाळ केलो आनी हे केलो आनी पुलीस कंप्लेन दिली. दाबाळ सावड्डे वाठारांत एक घराबो फार्मान गेल्ली आसतना घडिल्ली ही घटना सामकी धक्कादायक आसा. ह्या घराब्यांतले 14 वर्सांचे चली स्विमींग पुलांत वचून जेन्ना वॉशरुमान कपडे बदलपाक गेले त्या वेळार थंयच फार्मान कामाक आशिल्ल्या एका 26 वर्साच्या संशयितान व्हेंटिलेशन खिडकेंतल्यान चोरून त्या चलयेक कपडे बदलतना पळोवपाक सुरवात केली. ज्या वेळार त्या चलयेन हें पळयलें तेन्ना ताणें बोवाळ घालो. हें पळोवन त्या संशयीत कामगारान पळ काडपाचो प्रयत्न केलो, मात हेरांनी ताका आडायलें आनी कुडचले पुलिसांच्या स्वाधीन केलें. ह्या मनशाचे सक्तीची कारवाय जावची म्हण सगळ्यांनी मागणी केल्या. मात ह्या घटनेक लागून अशा थळांचेर वता तेन्ना सुरक्षेच्या बाबतींत प्रश्न उपरासता म्हण लोक उलयतात. पड़ना चाहिए ना? सॉरी वो पीछे कब आया मालूम नहीं हो। हाँ, वो कब आया था इधर काम को? कब आया था? सर हुआ 1 महीना। हाँ, उसका इंक्वायरी नहीं किया काम को रखने के पहले? वो मैनेजर को मालूम है। कौन मैनेजर कौन है आपका? वो किधर का? वो लोकल है इधर का। जब लेडीज का ऐसा वॉशरूम या टॉयलेट रहे वो पीछे ऐसा सेफ्टी रहना चाहिए ना? सर सेफ है लेकिन उसने क्या कैसा आके देख के वो ऐसा ही जो टूरिस्ट आता है वैसा ही सबको ऐसा ही देखता था? नहीं सर पहली बार ऐसा। आप कैसे? उसका पूरा रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे? है ना सर। आप ऐसा कैसे बोल सकते हैं पहली बार देखा है? मैं अभी 5 साल हुआ लेकिन ऐसा कोई नहीं हुआ है सर। नहीं ये आदमी जो गया है अभी पुलिस उधर का है सर, यूपी बिहार का उधर का है। नहीं इधर पूरा इन्वेस्टिगेशन करके नहीं रखा था उसको? किया था ना सर, सब लिया है उसका, आधार कार्ड लिया है। इधर आते नहीं थे सफाई करने के लिए? कोई आते हैं ना हमारे लेडीज। तो अभी क्या है? नहीं आज ही क्यों सफाई कर रहा है इधर ये जगह का? नहीं सर पहले से किया है। नहीं ये कल नहीं हुआ था, ये आज ही क्यों सफाई कर रहा है? पूरा किया है, वो थोड़ा बचा था सर। उसको कैसा मालूम पड़ा इधर लेडीज लोग रहते हैं? मालूम नहीं सर, मैं जीप लाइन कर रहा था, मेरे को मालूम नहीं। म्हजें नांव नितेश भंडारी, डेप्युटी सरपंच सावड्डेचो. आनी हे आमगे सावड्डे दाबाळ हे किल्लपाल गांव आनी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे फार्म पडटा. ह्या फार्मा आमची वाड्या वयली फॅमिली एक फॅमिली टुरा अशें म्हण हांगा न्हांवपा येयले. येताना ती न्हांवन बी स्विमींग पुलांत ती चेंजिंग रुमाक गेले आमचे एक 14 वर्साचे बाय. आनी तितून भितर हे जे फार्माचो एक स्टाफ येवन थंय तेका ते पळोवपाक लागलो. ताणें बोवाळ केलो आनी हे केलो आनी पुलीस कंप्लेन दिली. पुलिशें वयताना ते चेडवान सांगलें 14 वर्सां खरें ते चेडवाक वालोर दिता की कंप्लेन कर म्हणून आनी ताका भितर उडोवपाकच जाय अशें म्हणून खरें ते चेडवाक वालोर दिता. आनी हांव तरी पूण हांव आमचे गोवोरमेंटा आनी ऑथॉरिटीक सांगूंक सोदता आनी आमचे आमदार गणेश गांवकार आनी आमचे सीएमाक की असली फार्माचेर तुमी कारवाई करची आनी अशें घडचें न्हू आनी ह्या ओनराचेर बीन स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची अशें म्हणून. नमस्कार. गोंयाक भितर पळयतात आमी की गोंयाक जे आसा ते क्रायम जे आसा ते वाडत गेल्ले आसा आनी क्रायमाक खंय तरी कंट्रोल करपाक आमकां दिसता जो होम मिनिस्ट्री जी आसा ती फेलियर ठरली आसा. कारण आमी पळयता मायनर भुरग्यांचे खंय तरी सेक्शुअली हॅरेसमेंट किंवा तांकां तेंचे अन्याय जावप किंवा तांकां त्रास करप ह्यो घटना जर वारंवार जर पळयत आमी पळयतात पेपरान पळयतात टीव्ही चॅनलाचेर पळयतात ह्यो आमकां सदांच पळोवपाक मेळटा. सकाळी उठले नंतर पेपर उगडिलो की ह्या मायनर भुरग्यांचेर खंय तरी अत्याचार जाल्लो हे सगळें दिसून येतात. अश्योच घटना ज्यो आसा त्यो थांबपाक जाय हेजे खातीर खंय तरी जे होम मिनिस्ट्री आसा तेणी होम मिनिस्ट्रीन खंय तरी पावल उचलपाक जाय, एक्टिव जावपाक जाय. आमी हो जो प्रकार आसा कित्याक सांगतात की आमी सावड्डे मतदारसंघाच्या दाबाळ पंचायत आनी वागोण ह्या वाठारां भितर आसा आनी एक प्रायवेट फार्म जे आसा त्या प्रायवेट फार्मा भितर आसा. ह्या प्रायवेट फार्मा भितर सावड्डेची एक फॅमिली काल हांगा एन्जॉयमेंट करपाक गेल्ली, न्हांवपाक गेल्ली आनी अनेक फार्म जी आसा तितूंत आपली फॅमिली जी आसा ती आपल्या भुरग्यांक घेवन खंय तरी आपलो दीस जो आसा तो सारोवपाक वयता आनी आपली फॅमिली बरोबर एन्जॉय करता. असोच एन्जॉयमेंट करपा खातीर एक फॅमिली येता. हांगा सायडीच्यान एक स्विमींग पूल आसा, त्या स्विमींग पुलांत ती न्हांवतात आनी मायनर एक चेडूं जें आसा तें चेडूं वयता आनी ड्रेसींग रूमाक आपले कपडे चेंज करपाक लागता. आनी ह्याच हितूंक भितर घटनेक भितर आनी ह्याच टायमा भितर एक तेंचो जो सतीश जो 26 वर्सांचो कामगार जो आसा तो तांकां फाटल्यान वयता आनी तेंची ती खिडकी ओपन आसा ते खिडक्यांतल्यान ताका पळयता. आनी जेन्ना ते चेडवाक कळटा आपल्याक कोण तरी पळयता आनी ते बोवाळ मारता, आरडा ओरडा करता, तेन्ना तेजी फॅमिली सगळी धांवड येता. पूण जो पळयतालो जो सतीश जो आसा तो पळयतालो तो धांवड येता आनी फाटल्यान झाड जी आसा तेंचो आदार घेवन तो पळयता. पूण फॅमिली ताका धरता आनी कुडचडे पोलीस स्टेशनाचे स्वाधीन करता आनी अंडर सेक्शन चायल्ड एक्ट त्या प्रमाणे ताका अरेस्ट केल्लो आसा आनी तेजे कारवाई जाल्ली आसा. आज आमी पळयतात की कुडचडेचे पुलीस जे आसा PSI 2 जाण आसा ते हांगा येयल्ले आसा, इन्वेस्टिगेशन जें केल्लें आसा. आतां एक दाद दिवपाची एक गजाल आसा ती म्हणल्यार ह्या चेडवाक
कारण चेडवान सरळ सांगलें आसा आपल्या ही केस फाटी घेवपा नाका, तेजी फॅमिलीन ताका सपोर्ट केल्लो आसा आनी पुलिसांक तेणी सांगलां की हेजेर कडक ती कडक कारवाई जावपाक जाय। आतां चिल्ड्रन एक्टा प्रमाणे तेजी केसय नोंद जाल्ली आसा आनीक ह्या हितून भितर इन्व्हेस्टिगेशनाक हांगा पुलीस येयल्ले, आमी त्या फार्माक आसा प्रायवेट फार्माक आनी त्या प्रायवेट फार्माचे सगळे जे आसा जे धागेदोरे आसा आनीक आमी पळयता ज्या बाथरुमाच्या सायडीन ड्रेसींग रुमाच्या सायडीन जो भुरगो वयर वचोन ताका पळयतालो थंयच्यो ज्यो हे आसल्यो ज्यो काशी आसल्यो आमी म्हणटात सॉफ्ट ड्रिंक्साच्यो ज्यो एम्प्टी काशी आसल्यो त्यो काडून सायडीन उडयल्ल्यो आसा, जी उंचाय आसा त्यो बी खंय तरी निवळ करपाचो प्रयत्न केलो आसा। कामगारां विचारल्यार सांगलें की पात्रांवान ह्यो काडपाक लायला आनी आयजूच कित्याक काडपाक लायला आनी हेजे पयलीं ह्यो घटना घडल्या काय कितें, ज्या भुरग्याच्या जे मायनर भुरगे आसा तेजे दृश्टिकोनांतल्यान हे उजवाडा येयल्ले आसा, पूण हेजे पयलीं असो प्रकार ह्या हितून फार्माक घडल्या काय कितें हो एक खंय तरी सरासरी प्रश्न जो आसा तो फॅमिली मुखार निर्माण जाता आनी हेजे मुखार घडपाक जायना। हेजे खातीर ह्या चेडवान जे आपल्याचे एक्टिवनेस जे दाखयले आसा इन फ्युचर कोणाक तरी अलर्ट केल्ले आसा म्हणटनी क्रायम जे आसा ते क्रायम वाडत वयता आनी जेन्ना अशीं भुरगीं हे मायनर जरी भुरगीं जाल्यार अशीं भुरगीं जेन्ना क्रायमाक जेन्ना उजवाडा काडटा तेन्ना खंय तरी क्रायम कमी जाता। आतां जे इन्व्हेस्टिगेशन आसा किंवा जे सेक्शन लायिल्ले आसा अंडर सेक्शन एक्टा प्रमाणे जे चायल्ड एक्ट लायिल्ले आसा त्या हितून जर पळयत जाल्यार ह्या भुरग्याक ह्या जो हें केल्लें आसा कर्म केल्लें आसा कुकर्म हेका शिक्षा ही जावपाक जाय। तेच पद्दतीन हांगा जो पंच आसा निलेश तेंचो डेप्युटी सरपंच आसा जो नितेश भंडारी हेणी सुद्दां हांगा सांगलें आसा की आपले वार्डाची भुरगीं आसा आनी आपले वार्ड हो आपली फॅमिली आसा आनी ह्या हितूंतल्यान तेणी सपोर्ट केल्लो आसा आनी तेणी मागलें आसा सरकारा कडेन की जात तितली बेगीन एका खंय तरी बेल हें जावपाक जायना आनी तो अरेस्ट उरपाक जाय आनी तेजे कडक कारवाई जावपाक जाय। ह्या फार्माक येता आसतना खंयचेय फॅमिली आसतली किंवा अनेक जी फार्मां आसा त्या फार्माक वयता आसतना पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय बाबा खंय CCTV खंय आसा किंवा बाथरूम खंय आसा चेंजिंग रूम खंय आसा हें सगळें पळोवनच खंय तरी चेडूं भुरगीं जीं आसा आनी मायनर चेडूं भुरगीं आसा हेंच्यांनी हितून लक्ष दिले नंतरच खंय तरी सावध हें जातलें, नाजाल्यार काल जर ह्या चेडवान जर एक्ट जायनासलें जाल्यार खंय तरी क्रायम हें जावपाक शकतालें। हें तितलेंच खरें आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर सावर्डे।